हॅलो एवरीवन आणि तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार। आज हांव तुमकां एकदम पारंपारीक गोडशें दाखयता, तें म्हणल्यार कणगाची खीर। तर आमी स्टार्ट करया। खीर करपाक पयलीं आमकां नाल्लाचो रोस काडपाक जाय। हांवें हांगा 1 कप नाल्लाची सोय घेतल्या। खिरीक आमकां दाट आनी पातळ रोस जाय। पयलीं 1 कप उदक घालून दाट रोस काडपाचो आनी मागीर 1.5 कप उदक घेवन पातळ रोस पिळून काडपाचो। हो 1 कप दाट रोस आनी 1.5 कप पातळ रोस पिळून काडला। कणगां बरी उदकान धुवन घेतल्यात। आतां ही कणगां बरी तासून घेवपाक जाय। अशी सगळे सायडीन बरी तासून घेवपाची। तासले उपरांत ती उदकान घालून दवरात, नाजाल्यार ती रोखडीच काळी पडटात। कणगां तुमी तुमकां आवडटा त्या शेपीन कापपाक जाता। हांवें हांगा कणगाचे अशे बारीक बारीक कुडके केल्यात। पयलीं कायलीन नाल्लाचो पातळ रोस आनी कणगाचे कुडके घालता। आतां हे कणगाचे कुडके नाल्लाच्या पातळ रोसान बरे शिजोवन घेवपाक जाय। गॅस हांवें हांगा लो दवरला। आतां कणगाच्यो फोड्यो शिजल्या जाल्यार पळोवपाच्यो। कणगाचे कुडके बरे शिजून आयल्यात। हे शिजपाक म्हाका 10 मिनटां लागलीं। आतां तेतून 1/2 कप गोड घालपाचें। 1/2 कप गोड ह्या खिरीक सारकें आसा। जर तर तुमकां कमी जाय जाल्यार तुमी कमी सुद्दां घालपाक जाता। तुमी आवडीनुसार घालपाचें गोड। हें गोड सगळें विरगळून घेवपाचें। खिरीक बरी दाटसाण येवपाक लागून हांवें हांगा थोडेंशें उदक घेतलां आनी 1 कुलेर तांदळाचें पीठ घेतलां। हें अशें उदकान बरें मिक्स करून घेता। स्लरी अशी करता आनी तेतून घालता। तुमी जाय जाल्यार रवो सुद्दां 1 कुलेर घेवपाक जाता। रव्यान सुद्दां खिरीक दाटसाण येता। आतां ही खीर दाट जायसर आमकां शिजोवन घेवपाक जाय। तांदळाचें पीठ शिजता तितली ही खीर दाट जावन येतली। तांदळाचें पीठ बरें शिजलां आनी खिरीक बरी दाटसाण आयल्या। आमकां ही अशीच जाय दाटसाण, चड पातळूय नाका आनी चड दाटूय नाका, कारण जेन्ना आमी तेतून दाट रोस घालतलीं तेन्ना ती आनी दाट जावन येतली। आतां गॅसीचो फ्लेम सामको लो करपाचो आनी हो नाल्लाचो दाट रोस घालपाचो। उपरांत तेतून 1/2 चमचो वेलचीचो पावडर घालपाचो आनी खीर बरी मिक्स करून घेवपाची। गॅसीचो फ्लेम सामको लो दवरपाचो आनी आतां चवी पुरतें मीठ घालपाचें। मीठ घातले उपरांत ही खीर आमकां 2 मिनटां अशी शिजोवन घेवपाची। आमकां चड शिजोवन घेवपाक नाका, कारण एक वेळा नाल्लाचो रस फुटपाची शक्यता आसता। 2 मिनटां जातकच गॅस बंद करपाचो। ही खीर तुमी नक्की ट्राय करात। ही खावपाक खूब बरी लागता, तशीच भलायकेकूय बरी। जर तर तुमकां हो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार म्हज्या चॅनलाक लायक करात, सबस्क्रायब करात आनी नक्की कमेंट करात। तुमचो असोच मोग आसूं।